काणकोण बाजारातले फायर स्टेशन थंय सावन 7-8 किलोमीटराचेर आशिल्ल्या चापोली डॅमाच्या वाठारात व्हरपाचे यत्न चल्ल्यात। पूण ताका लागून गैरसोयीच निर्माण जातल्यो अशें म्हणत थळाव्यांनी हो निर्णय चुकीचो थारायला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातले म्हणजेच जे बाजारान आशिल्ले आमचे फायर स्टेशन आता बाजारांतल्यान जवळ 7 ते 8 किलोमीटर चापोली डॅमाचेर शिफ्ट करपा खातीर आमकां कन्फर्म बातमी मेळ्ळी। जेन्ना बातमी मेळ्ळी तेजे खातीर लोक कितले सॅटिस्फाय आसा काय कितें आयज आमी चॅक करपा खातीर कोणाक विचारपाचो प्रयत्न केलो। आमचे मुखार आसात आमचे हांगासरले काणकोणांतले लोलये हांगासरले कोस्ता बाब। ताजे कडेन आमी जाणून घेवया की जी फायर स्टेशन थंयसरल्यान पयस शिफ्ट केला ताका लागून कितें प्रॉब्लेम आसा काय कितें म्हणून। पयलीं हांगा हाडप म्हळ्यार ही मोठी चूक। हाजें कारण एकच, थंयच्यान बाजारांतल्यान येता म्हणल्यार हांगा पावता म्हणल्यार लगभग 15 मिनटां जाय। दुसरी गोश्ट, ही झाडां पळयला तुमी, ही झाडां त्या फायर ब्रिगेड लागतली। तशें तिसरी गोश्ट, हो रस्तो पळय कितलो रुंद आसा तो। समज फायर ब्रिगेडीची गाडी अशी सुटली, हांगच्यान सुटली, दुसरी मुखाल्यान गाडी येयली त्या भितर काड भायर काड हाकाच 10 मिनटां गेली। म्हणजे थंय समज तुमी लोकांनी एक मिनटां फोन केल्या, हे हांगच्यान थंय पावता म्हळ्यार 45 मिनटां जालीं, जाल्यार एका कितें हे फायदो, कोणा फायदो हो? थंय तर उरले न्ही, म्हाका दिसता आहा थंयच उरले न्ही सद्याक बरें। कारण म्हाजी म्हायती प्रमाणे मोकोड्यार खंय तरी ताणें जागो प्रपोज केल्लो, पूण तो तसोच पडंग पडला। तो जागो कित्याक यूज करना? ह्या बिल्डिंगे तुमी हाडूंक सोदता, हें बिल्डींग बांदलें फकत सायक्लोन जालो वो कितें जालें तेका त्या लोकांक हाडून हांगा दवरपाचें बिल्डींग केल्लें। ती बिल्डींग अशी खाली पडली म्हणून तुमी ताजो उपयोग करूंक सोदता, पूण म्हाका दिसना हो उपयोग असो, हो दुरुपयोग। कारण कसलो जर अपघात जालो, एमर्जन्सी जाली, एमर्जन्सी फायर ब्रिगेड म्हणटी खंयच्या हितून 20 मिनटां भितर पावूंक जाय, कमीत कमी 20 मिनटां भितर। म्हाका दिसना 20 मिनटां भितर हांगच्यान चावडेर पावता म्हळ्यार 20 मिनटां जालीं। मदींच तांच्यांनी मोखर्डे हांगासर जी सेंट्रल प्लेसीर जागो सामको फायनल केल्लो आनी थंय शिफ्ट करपाचें आनी थंय कन्स्ट्रक्शन करपाचें स्पेशल फायर स्टेशन आशिल्लें। थंय जाली जाल्यार कितें बेनिफीट जावपाचें? थंय एकदम बरी, कारण थंय तर जालें न्ही तो मेन सेंटर, एक्चुअली सेंटर जाता थंयच्यान सगळ्या लागीं पडटा पळय। हांगा गुळ्यांक लागीं पडटा, आगोंद लागीं पडटा, लोलये लागीं पडटा, खोतीगांव लागीं पडटा, गांवडोंगरी लागीं पडटा, म्हळ्यार मेन सेंटर जाता। थंय सेंटराक करपा जाय। हें कितें हांगा कोण शाण चेपयता? तुमी पळयलें की सद्याक जे गव्हर्मेंटान जे कांय अंदागुंदी कारबार चलयल्या, ज्या कारबारा लागून लोक काणकोणचे तर समाधान ना। एका सायडीन सांगता काणकोणच्या डेव्हलपमेंटाच्यो गजाल्यो, जाल्यार दुसऱ्या वाटेन डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हांगासर ह्यो अधोगतीच्योच गजाली जाता। हेजे खातीर काणकोणच्या फुडाऱ्यांनी, काणकोणच्या सामाजीक कार्यकर्त्यांनी, त्याच बरोबर काणकोणच्या हितचिंतकांनी ह्या विशयाचेर गंभीर्यान विचार करचो आनी ह्या विशयाचेर आपलें मत प्रकटन योग्य निर्णया खातीर फुडें सरसावचें अशें दर एकल्याचें मागणें आसा। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी सानिका नागवेकर।